नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। ओला कॅबाक सरकाराची मान्यताय ना, मुख्यमंत्र्यान केले स्पष्ट। कळंगूट सावन काणकोण मेरेन दर्यादेग वाठारांतल्यो टॅक्सी आजूय बंद, टुरिस्टांक धक्काचपाटे। वास्को स्कुलांतले बलात्कार केशीत सीबीआयक तिगांचेर दुबाव, फिंगरप्रिंट्स जुळोवपाचो यत्न। हायकोर्ट म्हणटा ताब्यांत कित्याक घेनात, कोर्टाची यूआयडी ऑथॉरिटीचेरूय बडी। पर्यटन मंत्री परुळेकारान हडप केल्लो पर्वरेचो कोमनीदादीचो प्लॉट नियमीत करपाचो निर्णय हायकोर्टान मारलो भायर, परुळेकारा आड एफआयआराक वजन। विष्णू वाघा बरोबर आपले जुळना म्हणून देंवयलो, मुख्यमंत्री पर्रीकारान केले स्पष्ट। राणे म्हणटा विष्णूच्या उमेदवारीचे कितें ते पक्ष श्रेष्ठी थारायतले। आणि खेळात T20 वर्ल्ड कपात खेळपाक वेचिल्ले गोंयचे शिखा पांडेक जीसीएन दिले 1 लाख रुपया इनाम। गोंयचे पहिले आंतरराष्ट्रीय क्रिकेटर शिखा खेळटले T20 वर्ल्ड कपात। खबरो विस्तारान। ओला कॅबाक मान्यताय दिल्ली ना, तांकां तांचे गोंयचे ऑफिसय गुठलावंक लायतले। टॅक्सीवाल्यांनी वातावरण तापयल्या उपरांत मुख्यमंत्री पर्रीकारान हे स्पश्ट केले। भायल्या टॅक्सी सर्व्हिसीक गोंयांत हाडून सरकार टॅक्सी बिझनस काबार करूंक उठला म्हूण टॅक्सीवाले सोमारा सावन संपार गेल्ले। राजकीय पक्षांनी गोंयच्या टॅक्सीवाल्यांक तेंको दिला। मंगळाराय पुराय दर्यादेग वाठारांत टॅक्सी बंद उरल्यो, मात टुरिस्टांक 2 दीस धक्काचपाटे काडचे पडले। गव्हर्मेंटान कसलोच निर्णयूच घेवन ना, एप्लिकेशनूच आमकां येवन ना। आनी हें म्हाका दिसता जेन्ना हांवें पेपराचेर बातमी वतली तेन्ना हांवें डायरेक्टराक फोन करून प्रेसाक इन्फॉर्मेशन दी आनी दुसऱ्या दिसा बातमी आयल्यो प्रेसाचेर की ओला कॅब आमचे कडेन एप्रोचूच जावना, त्यामुळे तांकां परमिशन दिवपाचो प्रश्न येना। आतां कोण धर तूं एक ऑफीस काडटलो, सरकार ताका ऑन द स्पॉट ताजें ऑफीस बंद करूंक शकना। कळटकूच ताका नोटीस दिली आनी काल ताजें ऑफीस ताका सांगलें तुजो बिझनस क्लोज कर म्हणून, तूं करता आसत जाल्यार। ही वॉज लॉक्ड येस्टरडे। वील नॉट गिव दीस कायंड ऑफ कॅब्स। हांकांच जर तूं जाय जाल्यार तांच्यांनीच आपल्या भितर कितें ती मोटर सर्वीस किंवा कॉल सर्वीस ऑपरेट करपाची। We will publish the chart. We will also ensure that there is a proper place where they can register themselves, just outside the hotel or wherever it is possible. But after discussing with them, in principle, we agree that मोठे कंपनी ज्यो पळय टॅक्सी प्रोवायड करतात, मेरू फेरू तशे टायपच्यो किंवा ओला विला, तसल्यो कंपनी केल्यो जाल्यार त्यो तांच्यांनीच करच्यो। I will restrict certain operational mechanism for such types of business within the permissible legal limits. सरकारान हो मुद्दो योग्य तरेन सोडोवचो म्हूण विरोधी पक्षांनी आनी हेर आमदार फुडाऱ्यांनी मागला। The incident that took place was brought about by the government by allowing a Ola or whatever that tourist taxi operator, who has been operating illegally few days back. Government has now, I believe, shut their offices, but they should take action against that company for operating illegally and find out how they managed to do it. The Honorable Chief Minister has told that 26th and 27th, within these 2 days, he will solve the problem. Sir, This month, that is day after tomorrow. This year. But definitely, there is a fallout. I am not saying no. There is a fallout. The Department of Tourism and Transport has not taken this issue very seriously. गोंयांत कितल्यो टॅक्सी आशिल्ल्यो, आजरान टॅक्सी जाय, कित्याक लागून ते ओला मोठी एजन्सी हाडली 450 गाडयो, तेमचे कित्याक हाडल्यो? जर तरी मुखेलमंत्र्या तरी गोंयकारां मोग आहा, जाल्यार गोंयची टॅक्सींक कितें बिझनेस दिवपा सुवातेर आनी ओला मोठे कित्याक ते एजन्सी कित्याक दिली? ओला मोठी एजन्सी खंयची? तो आता सीएमन सांगला की टॅक्सी ते आम्ही बंद करूंक लागला ऑफिस, तर तेजे परमिशन आसतना हांगा येवंक नासले ते सगळी नाटकां चालले ते भितर जी काल लोकांचेर खाली फुकटच्यो केसी घातल्यात। लोकशाही हक्क जी आपलो उजार करता आसतना ती आमची मागणी आसा ताबडतोब फाटी काडची। इतले मजगती मंगळाराय कळंगूट ते काणकोणा पाळोळ्या मेरेन
टॅक्सी बंद उरल्यो. 2 दीस ट्युरिस्टांक बरीच कास्तीक जाली. काल सावन कंटिन्युअस आमची टॅक्सी बंद आसा. काल आनी आज फक्त कितें ओला गोवा म्हणून एक टॅक्सी खाजगी कंपनी आसा ताका तेमी गोंयांक भाडे मारपा खातीर एक परमिशन दिल्लें आसा. कोणी दिला हें कांय आमकां खबर ना. आमकां 8 मेरेन आमकां सीएमान आपयले, फाल्यां मिटींग दवरली, पूण अशें दिसलें की आमचो इतलो क्रावड जालो तांकां दिसलें की फाल्यां आनी नाका, कितें तें आयजूच जावनी. जो आमकां कॅर करिना ताका आमी कितले म्हणून ताका कॅर करचें अशें दिसलें. आनी मागीर आमी चिंतलें की आयज न्हू फाल्यां आमी स्ट्रायक करतले. आनी हेच्या पयलीं 13 तारखेर, 28 तारखेर, 30 तारखेर आनी 8 तारखेर आमचे मिटिंगे जाल्ले सीएमा वांगडा. आनी 13 तारखेर मिटींग दवरलेली. आनी हे जावपाक कारण म्हणजे 13 तारखेची मिटींग जेन्ना आमी गेले तेन्ना थंयसर आमचें पळय जाल्यार कांयच नासलें. आनी फाटल्या तारांसान 13 तारखेर ओला कॅबाचें इनॉग्रेशन जालें मेरियोटा कडेन. आनी थंयसर तेंच्यांनी ऑफीस घातलें आनी गाडयो चालू केल्यो. तेंच्यो गाडयो अशी त्याच्या पयलींसान 3 तारखेसान डिसेंबराक चालू जाल्यो अशें तेंच्यांनी एड केलें. सगळ्याक तेंच्यांनी एड केलें, सगळें केलां. पूण गव्हर्मेंटाक खबर ना. आयजूय आमकां प्रताप सिंग राणेन विचारलां म्हाका टेलिफोन करून, ओला कोण रे, तुमकां खबर ना? ओला कॅबाक वा तसले खंयचेच भायले टॅक्सी ऑपरेटर एजन्सीक येवंक दिवचे ना म्हूण सांगून मुख्यमंत्री पर्रीकारान सध्या आंदोलन थंड केलां. बुधवारा टॅक्सीवाल्यां बरोबर बसका दवरल्या. टॅक्सीवाले निमणे कितें करतात ते बसकेंत कळटले. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. वास्को स्कुलांत चलयेचेर जाल्ले बलात्काराचे केशींत सीबीआयक 3 जाणांचेर दुबाव आसा. तांकां ताब्यांत घेवचे पयलीं सीबीआय पुरावे जुळोवंक सोदता. दुबाव आसल्यार ते दुबावितांक चवकशे खातीर ताब्यांत कित्याक घेनात म्हूण हायकोर्टान सीबीआयक विचारलां आनी जापूय मागल्या. दुसरे वटेन आधार कार्डा खातीर घेतिल्लो फिंगरप्रिंटाचो डाटा गुन्यांवकारांक सरसकट सोदपाक उपकार पडना म्हूण UIDAI ऑथॉरिटीन कोर्टाक सांगिल्ल्यान हायकोर्टान ऑथॉरिटीकूय उजरावन काडली. वास्को एका ल्हान चलयेचेर तें शिकतालें त्या स्कुलांतल्या टॉयलेटींत बलात्कार जाल्लो. 5-6 म्हयन्याचे चवकशे उपरांत गोंयचे क्रायम ब्रांचीक केशींत कांयच हाताक लागना जाल्ल्यान केस काडून सीबीआयक दिल्ली. बलात्कार जाल्ले त्या सुवाते वयल्यान सीबीआयक 3 फिंगरप्रिंट्स मेळ्ळ्यात. पोरूं जानेवारीत ते चलयेचेर बलात्कार जाल्लो. सीबीआयक 3 जाणांचेर दुबाव आसा. सीबीआयन केल्ले मागणे प्रमाण दुबावितांचे हे फिंगरप्रिंट्स आधार कार्ड करतना घेतिल्ल्या फिंगरप्रिंट्सां कडेन जुळोवन पळोवचे आनी गुन्यांवकारांक सोदपाक सीबीआयक आदार करचो अशें वास्कोचे JMFC कोर्टान UID ऑथॉरिटीक सांगिल्लें. ते आदेशाक UIDAIन आव्हान दिलें. फिंगरप्रिंट्सांचो डाटा वापरून एखाद्याची फिंगरप्रिंट सोदपाक तंत्रीक अडचणी आसात. तशेंच फिंगरप्रिंट्सांची म्हायती उक्ती करप म्हळ्यार ती गजाल आधार कार्ड धारकाचे व्यक्तिगत हक्का आड येवं येता असो UIDAIचो आर्ग्युमेंट. सुनावणे वेळार हायकोर्टान UIDचेर फोग काडलो. लोकांचो पयसो घालून आधार कार्डा खातीर इतली बायोमेट्रीक म्हायती जमयल्या. बायोमेट्रीक डाटाचो गुन्यांवकारी प्रकरणाचो सोद लावंक आदार जायना आसत जाल्यार ती लज म्हणून हायकोर्टान UIDAIक उजरायले. फिंगरप्रिंट्स जुळोवन पळोवपाक अजून मेरेन 3 दुबावितांक कित्याक ताब्यांत घेवंक ना असो प्रस्न हायकोर्टान सीबीआयक केलो. सीबीआयक बुधवार मेरेन हाचेर हायकोर्टांत जाप दिवची पडटली. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार. पर्यटन मंत्री दिलीप परोळेकारान हडप केल्लो पर्वरेचो सेरूल कोमनिदादीचो प्लॉट नियमीत करपाचो निर्णय हायकोर्टान भायर मारलो. ही जमीन सेरूल कोमनिदादीची. कोर्टाच्या आदेशा उपरांत परोळेकाराचेर पर्वरे पुलिसांनी FIR घाला. हायकोर्टानूय त्या प्लॉटाचें नियमन रद्द केल्ल्यान परोळेकार आतां आडकूं येता. पर्यटन मंत्री दिलीप परोळेकार आड हायकोर्टान निकाल दिलो. सेरूल कम्युनिदादीचो ताणें हडप केल्लो 599 चौखण मिटराचो प्लॉट नियमीत करपाचो आदेश हायकोर्टान रद्द केला. फाटले कांय म्हयने परोळेकाराचे हे प्लॉटावेल्यान बोवाळ चलतालो. The Bombay High Court at Goa was pleased to pass a judgment today quashing the order of the administrative tribunal which had regularized the 599 square meters of prime comunidad land which was encroached by Goa's tourism minister Dilip Parolekar. So in the public interest litigation that I had filed before the Bombay High Court, I had pointed out that this land could not be regularized in accordance with the code of comunidad. The land portion which is allotted to him in the Serula comunidad is to be de-allotted. That is the order of the High Court. This is clearly an indictment against the Honourable Minister for Tourism, Mr. Parolekar. If Mr. Parolekar has any morality left in him, he must volunteer to resign from that post.
परवरे चौगम रोडा लागसार सेरूल कम्युनिदादीचो 599 चौखण मिटराचो प्लॉट परुळेकारान बेकायदेशीरपणान ताब्यान घेतला असो आरोप याचिका घालपी आयरिश रॉड्रिगीसान केल्लो. मार्केट रेट कितलोसोच आसतना ही जमीन फक्त 3,41,000 रुपया दिवन घेतल्या असो ताचो दावो. म्हापशेच्या JMFC कोर्टाच्या आदेशावेल्यान परवरे पुलिसांनी परुळेकार आड प्लॉट नियमीत करपाचे प्रक्रियेन गुड्डुलसावा केल्यात म्हूण FIR घाल्लो. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर मुकेश कुमार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.